आयल्यां बली भेटोंक तेंपलान तुझ्या बापा दरबाराच्या ल्हाना बावडा संगीवणी तांव तुका रायाच संवसाराच्या बापूय आमकां मोगान पोसो भरपूर काकूळ दाखोवचो वेचीक शिळ्यांक परतोर बेंगेन घेवचो सर्वांक कुरपेन भरचो आयल्यां बली भेटोंक तेंपलान तुझ्या बापा दरबाराच्या ल्हाना बावडा संगीवणी तांव तुका रायाच संवसाराच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचेय सवे आसूं. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, पास्का काळार सुमी जेजू सत वाट जिवीत आनी पुनर्जीवनपण म्हणलें सत आमी प्रत्येक रितीन मानून परगट करता. आपलें जिवीत, आपलें मरण आनी आपल्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सुम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या जिविताक, आमच्या मरणाक नवो अर्थ दिवन नवें जिवीत ताणें बसयलां. आनी हो मिस्तेर आमी हांगासर ह्या मिसा वेळार संभ्रमत आसतना देवादीन कापुचीन फ्राद क्रिस्पीन लोबोक आदेस मागोंक आमी सांगता मेळ्ळ्या. कर्नाटका कापुचीन प्रांत्यांत एक सादो कलतो विश्वासी फ्राद जावन तो जियेला आनी हाका आमी सकड फ्राद भाव साक्ष जावन आसा. ताचो बेस, ताचें धर्मीक जिवीत, ताचें समर्पण खंडीत देवाक मेसवालां आनी देवाच्या गोपांत देव ताका सदांच ताच्या हजरपणांत दवरून दी म्हणून मागता आसतना ताच्या अस्कतकाये वरवीं उणेपणा वरवीं केल्लीं पथकां देव बोगसूं दी. काकुळदार देव ताका बोगसणें लाबोवन दी म्हणून मागता आसतना आमचें उणेपण आमी वळखून आमी केल्लीं पथकां उगडासाक हाडन देवा लागचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सर्पदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो अवसारून सांगता, मनान चिंतून तणान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोबगें सदां संकवार मदीं सगळ्या दिवतां आनी मुक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण परत मागता हांव. सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकुट सुमिया काकुट ख्रिस्ता काकुट ख्रिस्ता काकुट सुमिया काकुट सुमिया काकुट. प्रार्थया. अमर देवा आमच्या बापा, आमची मागणी दुलोबायेन आयकून घे.
तुजो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तीर बाबार्थान सत मानता. ताच्या पुनर्जीवनपणान फ्राद क्रिस्पीन आमच्या भावाक वांटो दी आनी आमचोय बरवसो अदीक तीर कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जाणबायेच्या पुस्तकांतले वाचप. नितीवंताचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच कश्ट संकश्ट तांकां लागचे नात. पिश्यांच्या दोळ्यांक ती मेली म्हूण बगले, संवसार सांडून ते गेले ते एक नश्ट दिसले आनी तांचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण आमकां दिसलें. पूण ती शांतीन जियेतात. मनशाच्या दोळ्यांक तांकां शिक्षा मेळ्ळी म्हूण दिसल्यारी तांची काळजां भरलेली अमर जिविताच्या बरवश्यान. थोडेच सोंसलेल्यांक भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी तांकां आपणा सवें जियोंक योग्य म्हूण काडली. पूण फुटाक गेल्ल्या भांगरा परी देवान तांची तपासणी केली आनी होम प्रमाणे तांणी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळींच परजळटली आनी आकट्यांतल्या किटाळा परी हेणे तेणे धांवतली आनी राष्ट्राची नीत करतली आनी लोकांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पराकच ससनाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतल्यांक सत समजतलें. ताका विश्वासी रावता ती ताचे सवें मोगान जियेतली, कित्याक तांणी विंचून काडलेल्यांक कुरपां आनी काकूळट मेळटली. देवाचें उतर हे. देवाचे उलका. सर्वेस्पर मुजो उजवा तोच मुजो तारो. सर्वेस्पर मुजो उजवा तोच मुजो तारो. सर्वेस्पर मुजो उजवाड तोच मुजो तारो. कोणाक हांवें भियेवंक जाय. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो आदार. कोणाक हांवें कांपोवंक जाय. सर्वेस्पर मुजो उजवा तोच मुजो तारो. सर्वेस्परा तुका उलो मारता, म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे सदरे मुखार हांव येता. तुजे मुखामळ म्हजे तावन लिपय नाका. सर्वेस्पर मुजो उजवा तोच मुजो तारो. सर्वेस्पर मुजो उजवा तोच मुजो तारो. Alleluia, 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 Alleluia. हौस पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हणटा सो मी. सो कोण म्हाका सत म्हणटा तो ससना जियेतलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
स्पूर तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसो सांजो पद्मने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या जेजू करी दाखवाले आनी हांव म्हजो बाप तोटामाली म्हजे तें आसून पळू दिनातलो एक फंटो तो कातून घालता आनी फळ दिता तो एक फंटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर सवन बेंडता तुमी जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयलां ह्या उतरां मरिपात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या पंट्या बरीं जाल्यात तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेदो हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो जशें एक फांटो वाले थंय एक जावन रावल्या करीस फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीस तुमी फळ दिवंक शकनात वय हांव दाखवाले तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी ताचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात देवाचें उतारें वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय भोव मोगाच्या भोवनो आनी भयण्यांनो कन्नडांत एक सांगणें अशें आसा ಮನುಷ್ಯರಿಂದ ಹುಟ್ಟಿದ ಸಂಬಂಧ ಬಣ್ಣ ಬದಲಾಗುವವರೆಗೆ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಹುಟ್ಟಿದ ಸಂಬಂಧ ಮಣ್ಣಾಗುವ ತನಕ ದೇವರಿಂದ ಹುಟ್ಟಿದ ಸಂಬಂಧ ಶಾಶ್ವತ ವಿಶ್ವಾಸ ಶ್ವಾಸ मनशातावन उपसरलो तो संबंद मनशाचो रंग बदलता आसतना तो बदलता जरी तरी मोतीतावनूच उपसरलो तो संबंद मरण जावन मातयेक पायता म्हणसर पावता पूण देवातावन उपसरलो तो संबंद शाश्वत सस्नांक आनी तोच जावन आसा देवाचो स्वास जिवितांत जरी तरी बरो संबंद ना जिवीत प्रेशनांक पडनातलें जिवितांत जीवसो आसना जिवीत सुखें जावन उरता जरी तरी जिवनांत संबंद आसा थंयसर देवाची कृपा देंवता देवाचो आशिर्वाद थंयसर देंवता आनी संबंधांत जीव भरता तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो दुबळेकाय वा ग्रेसकाय ती शाश्वत न्ही बगारी मनशा जिवितांत खरोपणे आसा केल्लो तो संबंद सदांच बाळोवंक शकता कशें एक फांटो वाले थंय सदांच जिवाळ जावन उरता गे आनी त्याच प्रमाणे आमचोय संबंद जर तरी त्याच वाले थंय घडसून रावल्यार जिवीत फुलोवंक सुरवात करता आनी त्या फांट्यांत फळां बरोवन उमटोवंक शकतात कवी आनी तशेंच पदां घडणार ओलिवेरा तो अशें बरयता
वचूंक आसा म्हाका वचूंक आसा. एक दीस हांवें वचूंक आसा. रसल्या देवाने आपयल्या तेन्ना हांवें वचूंक आसा. जल्मात आसतना हांव रडटलो. म्हज्या भोंवतणी आसलीं तीं आसतलीं. म्हजें मिसाव संपोवन हांव मरण पावून फाटीं वेता आसतना हांव आसतलो. लोक सक्कडी रडटलो. सुरवेल्या दिसांनी ह्या संवसाराक येता आसतना हांवें कितेंच हाडूंक ना. पूण खंडीत जावन वेताना हांव व्हरचो ना कितेंच पुंज आयिल्लें. पूण जर तरी म्हजे लागीं आसा तो बरो संबंद, म्हजें तें आसलें तें मनशां पळोवन, म्हजें तें रुतास जाल्ली ती कुरपेची ग्रेस्तकाय हांव व्हरून वेतलो. वचूंक आसा म्हाका वचूंक आसा. एक दीस रसनारान आपयल्या तेन्ना वचूंक आसा. अब्राहम लिंकन अशें सांगता, जिविताच्या अखेरेक कितें प्रमुख जावन आसा. तुज्या वर्साक इल्लें जिवीत गेलां तरी सार्थक जावन आसा. कितें कवी विल्सन ऑलिव्हरान सांगलें, मनशा जिविताचें सगळें चित्रान ताणें पिंत्रायिल्लें जावन आसा. आमी ह्या संवसाराक येता आसतना आनी ह्या संवसारांत हांव फाटीं त्याच संवसाराक देवान रचल्या देवाच्याच निवासाक वेता आसतना कितें सक्कडी घडतलें गी म्हूण सांगून आनी त्या खातीर अनेक लोक बरोवपी एन्स क्रिश्चन एंडरसन अशें सांगता, आमी खाली फकत जियेल्यार पावना. एकल्याच्या जिवितांत सुर्याचीं किरणां, एकल्याच्या जिवितांत सुटकेचीं 300 वर्णां आनी हर एकल्याच्या जिवितांत फुलां जावन फुलोवंक जाय म्हणून. म्हणजे कितें तो बरो संबंद आसा गी थंयसर मनशापण तें वळटलें. कित्याक मनशापण आसा देवाचें जिवीत तें रुतास जातलें आनी थंयसर मायपासी पळोवन एकामेका वांटूंक शकतलें हांव. सांसवांशा पंजेलांत 3ऱ्या अध्यायांत 16व्या वाक्यांत भोव अपुरबायेन आमची जिणी कितें म्हूण सांगून कळीत केल्या. देवान आमचो इतलो मोग केलो गी, ताणें ताच्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारी धाडलो. देवा बापाचो मोग आमच्या काळजांत वचच्या खातीर, आमचें जिवीत उर्चीत जावन ताच्याच कृपेंत भरच्या खातीर. खालील गिब्रान अशें सांगता, कशें न्हंयो आनी तशेंच दर्यो एक जावन आसात, तशें जिवन आनी मरण एक जावन आसा. कित्याक जियेलो वा जियोंचो हर एकलो व्यक्ती वा देवाचें रस्तें एक दीस ना जाल्यार एक दीस मरण पावता. आनी खंडीत जावन मरण पावल्लीं आमी सर्व आमच्या भावार्था प्रमाणे आनी तशेंच आमी उसारल्या त्याच विश्वास प्रमाणे सर्गींच्या रासाक पावतल्या. आज ह्या देव तेंपलांत आमच्या भावाची निर्जीव कूड दवरून आमी हांगासर आसता आसतना ताच्याच जिवितांत घडिल्लीं थोडीं घडयेतां
आनी ह्या वरवीं कशें तो हेरांक प्रेरण जालो गेम सांगून कळीत जाता. जावं पुरो ताची लांब देगी कोडू पूण ताचे लागीं आसलें मनशापणान भरिल्लें तें काळीज. कोण ताच्या सांगात आसलात आनी कोण ताच्या संबंदांत भरती जाल्यात, संपर्कांत एक जाल्यात, ताच्या काळजाची ती घटसाण आनी तशेंच ताच्या काळजाची ती ग्रेस्तकाय एकल्यांनी बगून आसात. जिवितांत कश्ट येवचे सकाळीक आनी स्वाभावीक. एकल्याक कश्ट आसात, सुख संतोष थंयसर आसा. हें खंडीत जावन आमच्या ब्रदर क्रिस्पिनाच्या जिवितांत आसलें. पूण मोगाच्या भोवनो आनी भयणीनो जावं करो 11च्या दिसा म्हणसर उतार पर्यंत आनी पिडेंत कश्ट आसतना म्हाका ताणें कश्ट आसात म्हणलो तो एक शब्द तूं उसारूना. सोंसणीकाय ताची जावंक पावली ग्रेस्तकाय. देवाच्या कृपेंत तो बरोवन तीस ग्रेस्तकाय आपणाचे कश्ट जेजू क्रिस्ताच्या कश्टाक ताणें समर्पीत करून कुर्सातावन देवलें तेंच रगत आनी उदाक ताचे कश्ट नितळ करूंक शकले आनी तशेंच ताचें जिवीत मोगाचें करूंक पावलें. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, अखेरेकरच्या फुडें सांब पावलो रोमांकाराक बरयल्ल्या पत्रांत 14वो अध्याय 8व्या वळींत तो सांगता, आमी येयल्यार मेल्यार क्रिस्ता खातीर, कित्याक आमी क्रिस्ताचे जावन आसा. मुगाळे भाव क्रिस्पिनी क्रिस्ताचो जावन आसलो. क्रिस्ताचो ताणें पाटलाव केल्लो. क्रिस्ताच्या कृपेंत विश्वासपणान तो बरयल्लो आनी कापुचीन जिवीत तो जियेल्लो. सांब पावलोच्या उतरान परत आमी म्हणयेत ह्या आमच्या भावाची उतरां. म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजें झूज हांव झुजलां. खंडीत जावन राखून रावल्लो तो कुरो म्हाका तो मेळटलो. आनी ह्या भावाक ते लाबोवन दी आनी तशेंच देवा बापाच्या कोपांत सस्नांक तो जियोन दी म्हूण सांगून आमी मागया. स्वीकार कसो मिया है फूल जिणेक तुझ्या सुखाचे, नुडीन पडून वेच्या पयले करतो तें तुझ्या मोगाचे. दैवीक फुलां जेल्यान तुझ्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या. दैवीक फुलां जेल्यान तुझ्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या. सारके दीस पावना म्हाका, पूण तूं इन्कार करनाका. स्वीकार कसो मिया हे फूल जिणेक तुझ्या सुखाचे. नुडीन पडून वेच्या पयले करतो तें तुझ्या मोगाचे. सौम्य तुझ्या शेतान पवरो, जिणे सेवा तुझी करो. सौम्य तुझ्या शेतान पावरो, जिणे सेवा तुझी करो.
पिता सर्वस्तुका दयेन स्वीकार करता का. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बाबाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेख्या भविष्यच्या धोवाक सर्वेस्पर्तो म्हणून घेवं. दयाळ बापा, आमची देणी घे आनी तुजी काकूळट आमकां दाखय. तुज्या पुताच्या अपरिमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय. तशेंच फ्राद क्रिस्पीन आमच्या भावाक ताच्या वैभवान वांटो घेवंक फावो कर. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जीवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जिविताचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाक सुखाना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी अमर जिविताची बसावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थ्यांचें जिवीत सराना तें बदलता. हे संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सरकार सासणोचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर्तो, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. ओम सगळीं तुका जय जय. ओम सगळीं तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेसपरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेया आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वरावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार तसो घट परगटुया.
तुझ्या कुर्स आणि पुनर्जीवन पोणा ओरवी तुवे आमकां सोड लाय सोमिया संसाराच्या चढवणगारा आमची चढवण कर जय क्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिबिताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचे विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास करी आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पौल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या येसाके बरका बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. सर्वेस्परा तुझ्या साकरां क्रिस्पेन लोबोची काकुळकर ताका ह्या संवसारांतली आयच्या दिसा तुवें आपोवन वेलोय तसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तशेंच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगाती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळो फोबो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवो जुजे तिचो पती, भगेवो धर्मदूता, भगेवंत फ्रांसीस आनी क्लारा, पियो आनी अंतोन आनी सर्व कडेन तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्या जेजूची उतरां पातयेवन ताणें शिकयलेलें मागणें आतां आमी बाबार्थान सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची दुबारकां बोगूस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निभ. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी वांटून घेवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सकड सुभागी.
काळजान तूं ये बिडार करूंक तूं ये तुजे समोर आयल्या तुका रागोर रावल्या लागीं ये तूं बेगीन ये लागीं ये तूं बेगीन ये तूं जावन आसाय उजवाड काळो पयस जावन आसो मोरना काळोख निवरा आमो जिवीत लाबोसो उस्वाड पाक जिवीत लाबोय सर्गी निवासाक पावय उस्वाड पाक जिवीत लाबोय सर्गी निवासाक पावय जेजू तूं ये काळजान तूं ये बिडार करूंक तूं ये तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं ये तूं बेगीन ये लागीं ये तूं बेगीन ये सायंगोडी शेयांग मोगान पोसो पसवो सरव निवून ओत्मीक मुक्तामोसो सर्गी काणान दैवीक देण्यान जय सोम्या जीवन पावन सर्गी काणान दैवी देण्यान कर सोम्या जीवन पावन जेजू तूं ये काळजान तूं ये बिडार करूंक तूं ये तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं ये तूं बेगीन ये लागीं ये तूं बेगीन ये सुम्या तुजे विणे रीते आमचे जिणे आमच्या या जिवितान तोच ते सर्गीन देणे उगडला कर तूं बिडार जा आमचो निसड वंटार उगडला कर तूं बिडार जा आमचो निसड वंटार प्रार्थुया बऱ्या बापा जेजूच्या मरणा आणि पुनर्जीवनपणाचो संस्कार फ्राद क्रिस्पीन आमच्या बाबा पासत आमी आतांच भक्तीन संभ्रमला ताचे वरवीं तुजो सासणीक उजवाड आनी शांती भोगूंक ताका पावय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन
सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सवे आसो सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्म तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. फ्राद क्रिस्पिनाचे मोर्न आमी पावणे 2 वरार एट 1:45 फरंगपेट व्हरतले हांव. फरंगपेट कॉवेंतांत मीस आसतलें उपरांत मरणाची विधी आसतली. विश्रांत गवळी बाप लुबिश पावलो मरणाचे मीस भेटयतले. हांगासर फ्राद क्रिस्पिनाची भयण आनी भाव आसात कुटुंबाचीं आसात. तुमकां आमी बुजवण पटयता आनी तुमचे खातीर आमी मागता. कधी दुःखात आम्ही पडल्या मोगाळ बाता देव मागता कागूर कर्म सौम्या प्रार्थना कागूर कर्यो ताची ककुलतीच्या मोगा दर्या ककुलदाकर नीती दारा दये बक्षी अज्ञाताच्या परतावास आमेन. ककुलतीच्या मोगा दर्या ककुलदाकर नीती दारा दये बक्षी अज्ञाताच्या परतावास आमेन. मुखार पुता सोवे अंगार बऱ्या आशीर्वाद ते आमकां. बघेवन तुझे गुरुवेन नियमकाम जरेवाम जान स्वानले बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे.